बिल्डिंगेच्या लिफ्टात अडकून उरिल्ल्या 83 वर्षाच्या सिनियर सिटीजनाची परवरी अग्निशामक दलाच्या जवानांनी सुखरूप सुटका केली। माहिती मेळिल्लेप्रमाण 83 वर्षाचे प्रेमानंद हे सुमार वरभर लिफ्टात अडकून उरिल्ले। तांचो शेजारी देवाची पूजा करून उजवात दाखोवपाक ज्या वेळार भायर आयिल्लो तेन्ना तांच्या लक्षात हो प्रकार आयलो। हे लक्षात येताच तांणी अग्निशामक दलाक ह्या विशीं माहिती दिली। त्या उपरांत रोखडेच अग्निशामक दलाचे जवान घटनास्थळार दाखल जावन तांणी प्रेमानंद हांची सुखरूप सुटका केली। मात जर ह्या विशीं कोणाक समजूच नाशिल्ले जाल्यार कितें जावं येताले तें सांगूं येना म्हूण तांचे शेजारी उलयले। दरम्यान परवरी अग्निशामक दलाच्या कामगिरीक लागून तांची सगळी कडेन तोखणाय जाता। बाई तुझे नाव सांग। माझे नाव संदीप गांवकर। पटेल SRS ट्विन बिल्डिंग बी बिल्डिंग थर्ड फ्लोराचेर तो प्रेमानंद वांयगणकर 83 इयर्स 83 वर्साचो जाणटो स्टक जालो, जवळ जवळ एक वर भितर उरलो। पूण आमकां कांय खबर ना, आमी सगळे भितर आसले। जेन्ना हांव भायर येयलो आनी तर पळयलो लिफ्टीचो आवाज येता म्हणटा सामको हें जालो, जाम जालो। लागता हांवें रोखडो ताका फोन केलो, फायर ब्रिगेडीक केलो, पुलिसेकूय केलो। तेंच्यांनी विथीन 15-20 मिनटां भितर येयले ते आनी तेंच्यांनी कसो ना कसो ताका काडलो भायर। तेणें बरें काम केलें सांग, नाल्यार आयज तो जाणट्याचें कितें जातलें हें कांय सांगूं। कितें 83 वर्सां चड जाली। बरी सर्वीस आहा तेंची, बरें कांयच हें ना। पूण तो सिनियर सिटीजन एकटो रावता घरा ना, तेजें ते बायलो आहा तेजी ती तशी एज आहा, कळ्ळें तुका। हजबंड वायफ तेंची नाम तें कितें ती हांगासर रावता अशी, म्हणजे जाणटी मनशान घरा दवरल्या म्हणजे हांगा दवरल्या ती। ना तशें तेंची कोण फॅमिली ना? फॅमिली आहा पूण तेजी अब्रॉड आसता थोडी, आनी पयस आसा अशें हेडी। ना तुमकां कशें कळ्ळें कितें? ना, म्हाजो ऑपोजीट तो रावता। हांव देवा भायर येयलो पळय, देवात हें उजवात दाखोवंक दाराक येयलो तेन्ना म्हाका तें आवाज येयलो हेजो, तो दार गडगडयतालो। जर पळय जाल्यार हांव भितर असो पळयलो जाल्यार तो भितर उरला आनी तो आपणाक कितें तर जाता म्हूण लागलो तुका। हांवें तसोच सोमतोच तांकां फोन केलो आनी हें सर अशें जालां म्हणलें। आतां मातशें तेंच्यांनी रोखडो धाडलो आनी ताका भायर काडलो। बरें काम केलें फायर ब्रिगेडान, एक मनशाचें हें लायफ तेजें हें जालें। आयज मॉर्निंग परवरी फायर स्टेशनाक एक एमर्जन्सी कॉल आयले 11:40 कंट्रोल रूम हेडक्वॉर्टर पणजेसून, आनी एक लिफ्टीन मनीस ट्रॅप जाला म्हणून इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें। सो आमची परवरी फायर स्टेशनाची गाडी इमिजिएटली टर्न आवट केली। ट्राफीक मातशें कंजेक्शन आसलें तरी ऑन द स्पॉट त्या स्पॉटार पावले। पळयत जाल्यार भितर एक जाणटो मनीस लिफ्टीन ट्रॅप जावन आशिल्लो। सो आमचे ड्युटी क्रू वयर म्हणजे ग्रावंड +4 बिल्डींग स्टोरी आनी 4th फ्लोराचेर दोग जाण म्हाजे मनीस गेले आनी ग्रावंडारसून ती ऑपरेट केली। जाल्यार तो बटन मारिना फुडें लिफ्ट चालू जालें आनी त्या जाणट्या मनशाक जवळ जवळ 83 एज आसली तेजी, त्या प्रेमानंद वांयगणकर, तो तातूंत लिफ्टीन स्ट्रक जालो आनी तो जवळ जवळ 1 वर उरलो खंय भितर, ताका कोणी पळयलो ना। सो ताज्या सायडीचो नेबर 2nd फ्लोराचेर जो देवाची पूजा करतालो तो उजवात दाखोवन कितें भायर आयिल्लो खंय। सो ताणें दाराचेर मारता म्हणून ताका तो आवाज येयलो आनी ते ताणें इन्फॉर्मेशन दिलें, ताणीच आमकां इन्फॉर्मेशन दिलें आनी मागीर आमचे ड्युटी करून ताका सेफ भायर काडलो। म्हणजे बटन ऑटोमॅटीक ते एरर आसलो ते लिफ्टीक कितें तरी, सो बटन वयर सकयल मारिनाका ऑपरेट जाली आनी लिफ्टीनसून तो भायर आयलो। ताका इंजरी बीन कांय जावना, पूण ताजी एज आसल्या कारणान तो मातसो नर्वस जावन आसलो, कित्याक जवळ जवळ अर्दे वर पावून वर तो भितर उरलो, एकटोच उरलो तो भितर, म्हणून मातसो कन्फ्युजन आनी ताका मातसो हें कसो जालो, तो आबूज कसो जालो। सो मागीर ताका आमी सेफली काडून सेफ हें केलो। तो तुमचे खंयचे स्टाफ गेले? आमचे परवरी स्टाफ, ड्युटी ऑफिसर प्रशांत सावंत आनी रेस्ट टीम, जवळ जवळ म्हाजे कडेन 5-6 जाण फायर फायटर आसले, ड्रायव्हर आनी टीम आमची आसता काम करपाक। सो आतां परवरी ते फ्लायओव्हर ब्रिजाक लागून मातसो प्रॉब्लम जाता आतां, तरी आमची गाडी बेगीन हें पावली, स्पॉटार पावली।